उदक लेगीत जालें रगत आनी रगत जालें ऊन. बावा तुका याद आसा 18 जून 18 जून क्वेश्चन मार्क. खरेंच याद आसा? जे आमचे गोंयकार आसा तांकां खरेंच याद आसा काय म्हणून. आयचे दिसाक 18 जूनाक आमची क्रांतीची मशाल पेटयल्ली. हे क्रांतीची मशालीन 19 डिसेंबर 1961 आमचे गोवा मुक्त जालें. हे गोंय मुक्त जावपा लागून कितकीशेच जे आमचे झुजारी आसले तेंचे जीव गेले. तांकां कितकीशेच त्रास भोगचे पडले. कितकीशेच जे आमचे लोक आसा गोंयकार आसा तांकां हो दीस पळोवपा लागून जे एक सुवर्ण अक्षरान बरयल्लो आसा 19 डिसेंबर 1961 आमी मुक्त जाले अशें करून नाचले आसतले. हांव तो मोमेंट तुमच्या दोळ्या फुड्यान हाडपाक सोदता. तो मोमेंट हाडा दोळ्या फुड्यान आनी विचार करा ती मुक्ती आनी आयची मुक्ती. आयज तुमकां खरेंच दिसता काय आमी मुक्त जाले काय म्हणून? आयज जे तरेन हो सरकार हो जुलमी राजवट चालू आसा ते तरेन तुमकां खरेंच दिसता? खंयचोय सरकार घे, जावं तो काँग्रेसचो जावं तो BJPचो घे, खंयचे जे जे हांगा नॅशनल पार्टीज येयल्या तेंचो सरकार घे, खरेंच तुमकां दिसता काय आमी मुक्ती जाल्या काय म्हणून? हे प्रत्येकान क्वेश्चन करपाचो टायम येयल्लो आसा. कोणी आपल्या हक्का लागून जर रस्त्यार देंवलो जाल्यार तेका बोचकुलाक धरून भितर उडयता, तेजेर लाठीचार्ज जाता. तेका जी फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा, फ्रिडम ऑफ प्रेस आसा ते खंयच मेळना. आनी जेन्ना जेन्ना इतके जर हें जाता जाल्यार सुद्दां आमकां खंयच आवाज काडपाक मेळना. ही चड दुर्दैवाची गजाल आसा. आयज जर आवाज काडलो तेजी फॅमिलीक धमकी येता. तो भुरगो जर तरणाटो आसलो जाल्यार तेजे जॉबाचेर येता. तो भुरगो खंय तरी आपलें करियर करपाक वयता जाल्यार ताका त्रास करता. ही खरीच मुक्ती काय म्हणून आमची? काय आमी जे तेन्ना राजवटीन आशिल्ले, जे गुलामगिरी राजवटीन आशिल्ले पोर्तुगीजांच्या, तितूनच आजून आसा. प्रत्येकाक परत एकदां सांगता हो क्वेश्चन करपा जाय. आयज आमी गोंयकार म्हणून भरपूर मिरयता. भायर जर गेले कोणाकूय सांग, खंय चल, UP चल, बिहार चल, महाराष्ट्रान चल, जावं खंयचे राज्यान चल, खंयचे कंट्रीच्या जे हें आसा थंय वचून तुमी सांगात जाल्यार गोंयकार म्हणल्यार आमी प्राउडली सांगता. बाकीचे स्टेटीचे कोण येवन सांगना. पूण आयज आमीच गोंयकार म्हणून आमी कितकीशी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता काय म्हणून. आयज आमच्या गोंयान प्रत्येक जाणा एक ओपन हें केल्लो आसा तेंच्यांनी, गेट ओपन करून दवरले आसा. कोणीय येता हांगा, कोणी कितेंय करता. हांव आमच्या इंडियानूच म्हणना, जे इंडियेच्यान लोक येता हांगा भरता सगळे, आमचो सगळो भरलेलो आसा, ते सगळे इलिगॅलिटी करता हांगा व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो तेंचे जाल्यार आमी हांगा आजून नोकऱ्यो सोदता. आमी आजून हांगा एक आमकां कोण जॉब दिता काय म्हणून आमी दारार रावता. पूण जे भायले लोक हांगा येवन भरता, इलिगॅलिटी करता, हांव म्हणटा लिगल करता तेंचेर आमचें कांयच येना. तेजेर तें जावकूच जाय. ही स्टेट एज अ इंडियन स्टेट आनी लिगली जर करता जाल्यार ते प्रत्येकान हांगा करपा जाय, हांगा जॉब क्रिएट जावंक जाय. पूण तशें कांयच जायना. हे खंय तरी भायले हांगच्यान येता. हांगा भायले हांव इंडियेचेच म्हणना, बाकीचे आमचे स्टेटीचे जे नेबरींग स्टेट तेच म्हणना. पूण हांगा जे ड्रग पेडलर सारके ते तुमी आधार कार्ड करता. हांगा आट्टाला सारके मनीस आधार कार्ड करता. हांगा कितकेशेच जाणांचे इन्वेस्टमेंट आसा जे भायले आसा ते प्रत्येकाक खबर आसा, ओपन सिक्रेट. पूण कोण उलयना हेजेर. आमी जर कोण उलयले जाल्यार तांकां वेगळीं वेगळीं नांवां दिता. गोंयकारांनी खंय तरी हो विचार करपा जाय. आयज जर विचार करिना जाल्यार जें कितें जातलें तें चिंतात. हांव मुखाल्ले पिळगेचें उलयना, जे 22, 25, 35 वर्साचे भुरगे आसा तेंचे उलयता. हे भुरगे आयज खंय वयतले? हेंच्यांनी प्रत्येकाक स्वताक क्वेश्चन करपाचो उरला. आयज तांकां रावपाक घर आसा काय म्हणून? आयज तांकां जाय तशी नोकरी आसा काय म्हणून? आयज तांकां कितें दिता काय म्हणून? हे जे मिनिस्टर आसा, जे MLAs आसा ते कितें दिता काय म्हणून हो विचार करपाक जाय. आमकां फक्त दारांनी उबें करप, लाचारी करप, थंय दार उगडोवपा लावप, गोंयकार म्हणून हिणप, गोंयकारा कडेन काम करपाक जायना हें सांगप, गोंयकार कांय कामाचो ना म्हणून सांगप, आनी फक्त आमकां टुर्नामेंट स्पॉन्सर करप आनी थंय जाय तितक्यो बियरी आनी जाय ते हाडून दिवप. ह्यो गजाली चालू आसा. मनोहर बाब सरदेसाय जे आमचे ज्येश्ठ कवी, तशेंच एक तेणें जी कविता बरयली तेजो आमी स्टेटस प्रत्येक जाण दवरता. प्रत्येक वेळार जेन्ना 18 जून येयलो हो स्टेटस दवरता. उदक लेगीत जालें रगत जालें हून. हें हून रगत जालें आमी परत न्हिवेले काय? हे कित्याक म्हूण न्हिवेले? आयज
आमी निवेल्ले रक्ताचेर आयज आमचे जे आसा ते आमकां चिड्डिता पांया पोंदां। हें आमी खंय ना खंय तरी विचार करपा जाय, प्रत्येक गोंयकारान हेजो विचार करपा जाय। गोंयकार आयज जर एकठांय जायना जाल्यार तुमकां म्हणटा जे 25, 30, 35 वर्साचे भुरगे बाकीचे फाटल्यान सोडूनच घाल, 15चे बिलो आसते, हे खंय ना खंय तरी आयज फक्त आनी फक्त परत गुलामगिरीन वयतले। गुलामगिरीन ऑलरेडी आसा आनी भितर वयतले, तेन्ना पांय वयर काडपाक पावचे ना। तुमी एक वेळ लेटेस्ट जर एग्जाम्पल दिता जाल्यार तुमी मुवी पळयता आसतले, KGF मुवी पळयता, ते KGF मुवी प्रमाणे आमची परिस्थिती जातली हें बरोवन घेयात। आयचे दिसाक हांव क्रांती मैदानाचेर आसा, आझाद मैदानाचेर, जे आयज 18 जून जे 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 आमचे जे स्वातंत्र्यवीर आसा तेंच्यांनी आयज ही आहुती दिल्या आमचे बरें चिंतून। आमी खंय तरी तो विचार करपा जाय आनी गोंयकारांनी प्रत्येकान एकामेकाचो विचार केलो जाल्यारच आमी खंय तरी फुडें पावतले आनी आमी गोंय आनी आमकां गोंयकारांक स्वताक राखपाक आमी एक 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 स्वताक राखपाक आमकां एक नवी जिद्द मेळटली आनी एक गोंयकार म्हणून परत आमी तेच तरेन मिरोवपाचें आमकां फुडें जी संद आसा ती मेळटली। देव बरें करूं।